खबरान की हे सगळे आमी आता फाटी घालून कम्युनल हार्मोनीन रावपा जाय, कारण खंय तरी दिसता की आमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न चल्ला म्हणून हे आमी जावपाक दिवपाक जायना। मान्य करता तुमी? म्हणून एक कोंकणो एक हिंदू जावन जेन्ना हांवें उलो मारलो तेन्ना काळजांतल्यान उलो मारलो की आमी सगळे एकठांय जावचे आनी एकठांय अशा खातीर जावचे की क्लियर मेसेज धाडपाक गोंया भितर की कितेंय जालें जाल्यार आमकां लोक डिवायड करपाक शकना, ना सरकार ना कोणी। वो नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट, आमचो एमएलए हांगा आसा, हांगा वेगवेगळ्या पार्टीतले लोक आसा, आमी हांगा मेरशेकार गोंयकार म्हणून एकठांय जाल्यात। हांव सदांच सांगता, म्हाजे धाकटे भुरगे आसा पळय, हांव सकाळी सांगलें आतां परतूय सांगता, एवरी टायम फाटली 9 वर्साचे जाले ते आमच्या घरांत जेन्ना क्रिसमस आसता तेन्ना आमचोय क्रीब आसता आनी म्हाका एक बेबी जिजस दिलो। तो दिलोलो म्हाका जेन्ना हांव रोमाक गेल्लो। म्हाजो एक मेरशेचोच गांव आसा जो पाद्री आला, जो म्हाज्या वांगडा शिकतालो, ताणें म्हाका एक रोजरी दिल्ली आनी म्हाका एक बेबी जिजस दिल्लो। तो आमच्या क्रेडलान, तो आमच्या क्रिबांत अजुनूय आसता। आमी आमच्या भुरग्यांक केन्नाच शिकोवंक ना की हांव हिंदू, हांव क्रिस्तांव आनी आमी एकान कित्यान बिलीव करपाचें म्हणून। सगळ्यांचो देव एकूच आसता। तेन्ना एक मनीस जो आपल्याक प्रोफेसर म्हणटा तेणे सारकी असली विक्षिप्त उतरां वापरप ही लज दिसपा सारकी गजाल आसा आनी ताका खंय तरी सरकार प्रोटेक्ट करता अशें आमकां दिसल्या कारणान आमचो बाब क्रूज सिल्वा आमदार ताणें पयली कंप्लेन केली कुंकळे आनी त्या कंप्लेनीच्या उपरांत मागीर खूब गोंयांभर कंप्लेनी जाल्यो आनी त्या कंप्लेनीच्या बेसिसाचेर पयर जेन्ना आमी 3 सावन मडगांवां आसले, क्रूज बाब आसलो, मागीर आमी जॉइन जाले, फायनली गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर आयलो आनी ती कंप्लेन रजिस्टर जाली। आमी मागता की तांकां अरेस्ट करचो म्हणून, पूण पुलीस म्हणटा मेळना म्हणून। पॉलिटिकल अरेस्ट आसत जाल्यार गोंयभर भोंवता, लोधा कोण आनी कोण नांवां याद जायना, जे आज गोंय काबार करूंक उठले DLF-B। आमी तो सगळो मुवमेंट विसरले ह्या 4-5 दिसांक। आमी तो विसरपाक जायना म्हणून परतो एकदां उलो मारता आनी आयज ही ऑपॉर्च्युनिटी घेवन सांगता की येता त्या शुक्रारा फुलांचो खुर्सा मुखार आनी एक इव्हेंट जावपाचो, तो म्हणल्यार प्रोटेस्ट फॉर हॅव्हिंग अँड डिमांड फॉर हॅव्हिंग रिजनल प्लॅन ऑफ गोवा। हो जागो न्ही हो सांगपाचो, पूण गोंयचे दायज जर वाचोवपाक जाय, गोंयचे एकवटाय जर वाचोवपाक जाय, गोंयान हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव जे एकठांय रावताले पळय ते वाचोवपाक जाय जाल्यार आमी केन्ना ना केन्ना तरी एकठांय जावचे पडटले। आज सेंट फ्रांसीस झेवियराची ब्लेसिंग आसा आमकां, म्हणून प्रोबेबली हे जाला ते ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हणून आमी एकवटल्या। ही म्हाका ब्लेसिंग इन डिसगायज कशी दिसता। जेन्ना हांव 5 दीस ते उपाशी बसलो, म्हाका दिसता मारियान बाब डेली येवन विचारतालो, 5 दीस उपाशी बसलो, काय लोकांक दिसले की फोटिंगपणां केली, खाल्ले गेल्ले, कितें केलें म्हणून, पूण मारियान बाब आमी म्हणजे कुशीक आसताले, रातचे 3-3 आनी मोडल्या शिवाय ओगी रावचे ना। पूण जेन्ना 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 आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर आघात जाता तेन्ना तेन्ना गोंयकार म्हणून हांव हे विसरतलो की हांव हिंदू म्हणून। जितलो तुमचो गोंयचो साहेब तितलो आमचोय गोंयचो साहेब, जितली म्हाजी शांतादुर्गा तितली आमचो सातकायतान, जितली म्हाजी नवदुर्गा तितली आमची आवर लेडी ऑफ ग्रेस चर्च। आमी सदांच म्हणटा, हांगा वयता आसतना पांया पडटा, हे विसरपाक जायना। म्हणून हो कॅन्डल नो बुक ऑफ आवर रिलिजियस बिलीफ सेज की आमी दुसऱ्यांक त्रास करचे, दुसऱ्यांक कितें म्हणचें म्हणून। आपल्याक कितें आमकां जाय तें आमी प्रोफेस करपाक शकता, नोबडी स्टॉप्स अस, बट नोबडी टेल्स अस, नो बुक टेल्स अस की आमी उलोवपाचे आसात।